स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लोक जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लोक जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोन रावलाय, साक्रामेंतान राखून आसाय. उंड्या रुपार लिपोन रावलाय, साक्रामेंतान राखून आसाय. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लोक जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लोक जेजू वंदन तुका. जिणे पयणार सांगात दिताय, कश्टान वरान सांबाळ वताय. जिणे पयणार सांगात दिताय, कश्टान वरान सांबाळ वताय. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लोक जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लोक जेजू वंदन तुका. अंकरांतू दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय. अंकरांतू दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लोक जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लोक जेजू वंदन तुका. उतरान तुज्या मोत उजवाडायताय, मासान तुज्या गटाय दिता. उतरान तुज्या मोत उजवाडायताय, मासान तुज्या गटाय दिताय. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लोक जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लोक जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोन रावलाय, साक्रामेंतान राखून आसाय. उंड्या रुपार लिपोन रावलाय, साक्रामेंतान राखून आसाय. आलेलुया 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 आलेलुया. सोम्या जेजू, ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं खरोच हजर आसाय म्हणून आमी तिरपात येता. ह्या उंड्या रुपाखाल अजरासच्या म्हज्या इश्टा, म्हज्या मोगाळ राया जेजू क्रिस्ता, ह्या घडये तुजे बगलेक आमी आयल्या हांव जेजू. तुका जावं दी मान, तुका जावं दी ओगळाप, तुका जावं दी आराधन. आमची सर्व मागणी आनी आमची सर्व त्या सवा आनी आमची सर्व प्रार्थना घेवन तुजे लागीं आयल्या हांव सोमया. सोमया जेजू, ह्या उंड्या रुपाखाल खरोच अजर आसून हर एक दीस रात म्हणल्या भशेन तूं आमकां समेस्तांक तूं राखताय, आमकां पोसताय, आमचें जतन घेताय. जें कितें आमच्या जिविताक गरजेचें तें तूं दिवन आमकां आमचो पोस करताय. तर सोमया, आज आमी हांगासर आयल्या हांव, ह्या पूर्ण तळाक आमी हांगासर आयल्या हांव, ह्या अजापांच्या तळाक आमी हांगासर आयल्या हांव, ह्या मागण्याच्या घरा आमी हांगासर येवन पावल्या हांव. तुजे थावन बेसांव चडोवंक, तुजे थावन आशिर्वाद चडोवंक, तुजे थावन एक उतार आमी आयकोंक आमी हांगासर तुजे लागीं आमी आयल्या हांव जेजू. सोमया जेजू, तुका आमी ओगळाव दिता आसतना, तुका आमी अर्घां दिता आसतना, तुका आमचें जिवीत सगळ्यांच आमी समर्पण दिता आसतना आमच्या जिवितांत, हर एकल्यांच्या जिवितांत तूं ये, तुजी वस्ती आमच्या जिवितांत कर जेजू. आज प्रत्येक तरेन ह्या सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी विशेश रितीन मागता, बरो पावस आमकां धाड जेजू. पावसा खातीर आमी आशेवन आसाव, पावसा खातीर आमी लालेवन आसाव. पावता कळ्यार तो एक पावस तूं धाड जेजू. खंडीत जावन बरें बेळें बरो हावो आमकां लाभ असो कर म्हणून आमी तुजे लागीं परतून मागता जेजू. म्हज्या बाबा, म्हज्या भयणी, एक घडीभर सक्रामेंतांतल्या जेजूक पळयत रावा. आमची सर्व त्या, आमची सर्व प्रार्थना, आमचे सर्व गरजो सोम्याक आमी तेळसिया. विशेश विशेश रितीने पावसाची गरज आमकां आसा. खंडीत जावन देव आपल्या दयाळपणान, आपल्या कुरपे देण्यानी आमकां तो फावो तो पावस धाडून दी आनी खंडीत जावन ही धर्ण इठाळ करून दी, फळादीक करून दी म्हणून सोमया लागीं विशेश रितीन आमी आज आयच्या दिसा आमी मागया. तर तुमची जाव जावं दी. अर्गां तुका सोमया जेजू. अर्गां तुका सोमया जेजू. आमच्या राया, आमच्या इश्टा, अर्गां तुका सोमया जेजू. आमच्या सडवंदरा, अर्गां तुका सोमया जेजू. जिविताच्या उंड्या, अर्गां तुका सोमया जेजू. आमच्या पोसणारा, अर्गां तुका सोमया जेजू. वैजांच्या वैजा, अर्गां तुका सोमया जेजू. भलायकी दिवच्या दातारा, अर्गां तुका सोमया जेजू. कश्टांतल्यांच्या आदारा, अर्गां तुका सोमया जेजू. भलायकी दिवच्या वैजा, अर्गां तुका सोमया जेजू. आमच्या राया, अर्गां तुका सोमया, आमच्या सडवंदरा, अर्गां तुका सोमया जेजू. आमच्या गवळ्या, अर्गां तुका सोमया जेजू. आमचें जिवीत सत आनी वाट जावन आसच्या, अर्गां तुका सोमया जेजू. अर्गां तुका सोमया जेजू. अर्गां तुका सोमया जेजू. आराधन तुका सोमया जेजू. अर्गां तुका सोमया जेजू. समर्पण तुका सोमया जेजू. समर्पण तुका सोमया जेजू. तर मोगाळ बाबा, मोगाळ भयणी, ह्या सक्रामेंतांत तुजो आनी म्हजो जेजू अजर आसा. तो आमचो जेजू, तो आमचो इश्ट, तो आमचो सोडवणदार म्हणून केदळ आमी मानून घेता तेदळ आमचे सगळीं प्रार्थना तो स्विकार करता. तर पातयेन भरवशान ताका आमी आराधन करया, ताका आमी समर्पण दिवया. आमचें जिवीत, आमच्यो गरजो, आमचे त्या सक्कट समर्पण दिवया आनी भक्तीपणान हें आराधनाचें गीत गायता आसतना आमचेंच जिवीत आसा तशें सोम्याक आमी समर्पण दिवन सोम्याक मान, सोम्याक होगळाव, सोम्याक आमी आराधन करया. एक घडीभर आमी दोळे धांपया. सोम्याचें हजारपण आमी हांगा बसर बघया. सोमी म्हजो इश्ट, सोमी म्हजो गवळी, सोमी म्हजो राय, सोमी म्हजो चडवंदार, सोमी वैजांचो वैज म्हणून आमी मानून घेवया. आमच्या सक्कड कश्टांक पर्याय दिवचो दातार हांगासर आसा. आमकां बरी भलायकी दिवचो दातार हांगासर आसा. ताणें केल्ल्या सर कुरपे देण्या खातीर, आशिर्वाद खातीर ताका आमी अर्गां दिवया, ताका आमी आराधन करया, ताका आमी आमचें जिवीत समर्पण दिवया. आराधन, आराधन स्वादीक सक्रामेंता. आराधन, आराधन स्वादी सक्रामेंता. आराधन स्वाधीन सक्रामेंता भक्ती मोनान तात्या काळजान करता तुका नामान करता तुका नामान आराधन आराधन स्वाधीन सक्रामेंता भक्ती मोनान तात्या काळजान करता तुका नामान वय सुमया सबार अजापात गेल्या आमच्या जिवितांत तुका जावं दी अर्घा, तुका जावं दी ओगळाप जेजू. आमच्या जिवितांत केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर आमी तुका आराधन करता, आमी तुजी स्तुती गायता. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास दवरतो आमच्या अज्ञाचो तुजो सांगाता शेताव तुजी कृपा लालेता तुजो सांगाता शेताव तुजी कृपा लालेता हर एक दिसा भोगच्या तुका आमी अत्रेका आराधन आराधन स्वाधीन सक्रामेंता भक्ती मोनान तात्या काळजान करता तुका नामान करता तुका नामान. समया जेजू, आमच्या गोवळ्या, आमच्या राया, आयच्या दिसा आमी तुजे बगले गायले. हांव जेजू, तुवें केल्लें अरी एक अजाप आमी तें मानून घेता. जेजू, तुज्या लागीं परतून मागता हांव जेजू, आयच्या दिसा आमा सोमेस्तांक तूं पळय. जें कितें आमी हांगासर मागता तें आमकां तूं फावो कर जेजू. आमचे हात सोडिनाका जेजू, आमचो हात सोडिनाका. कृपे बेसावानी बरो. संवसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पांकोवचो संवसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पांकोवचो तुका मेळोवंक आशेतां आत्मीक जगत लालेतां तुका मेळोवंक आशेतां आत्मीक जगत लालेतां हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेतां आराधन सक्कर सांगता आराधन सोम्याची स्तुती. सोम्याक आमी आराधन करता. ह्या सक्रामेंतान खरोच सजरासच्या जेजूक आमी अर्घां, ताणें केल्ल्या महत् कार्यांक आमी ताका अर्घां दिता, ताका आमी आराधन करता. आमची अर्घां पाठोवणी सोम्याक. करता तुका नामान. सोम्या जेजू, आयच्या दिसा आमी तुजे लागीं परतून मागता. आमा सुमेस्तांक जाय आसलो तो बरो पावस तूं धाड म्हणून आमी पावसा खातीर मागता. जेजू, त्या दिसा ती इस्रायल परसा इजिप्ताच्या गुलामगिरी तावन भायर तांकां सुडका दिली आनी अरण्या चलता आसतना ती परसा भुकेल्ल्या वेळार देवा तुवें आकाशांत मान्ना दिवन त्या परचेक तुवें पोसलें जेजू. ती परसा ताणेल्ल्या वेळार त्या खडपातान उदक वरोवन त्या परजेची थान तुवें बागयली जेजू. तेच बरी आयच्या दिसा आमी विशेश रितीन आज हांगासर मागता, बरो पावस तूं आमकां धाड जेजू. पावसा खातीर आमी हांगासर मागता आसतना सोमया जेजू, आकाश तावन पावस पडोवन दी, ही भूंय फळादीक करून दी, भूंय इठाळ करून दी आनी आमकां वेळा वेळाक जाय आसलें बरो हावो आनी बरें फळू आमकां लाभाशें कर जेजू. तुका असाध्य म्हणलें कांयच ना जेजू. एजेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांत तुवें म्हणलां देवा, फावो त्या काळार हांव पावस धरतलो, आशिर्वादाचो पावस तो जातलो. तर आज हांगासर हांव मागोवन आसा जेजू, हांगासर आमी मागून आसाव तुज्या आशिर्वादा खातीर, तुज्या कृपे बेसांवा खातीर, तुवें वतलेल्या सर्व आशिर्वादा खातीर आमी अर्गां दिता आसतना सोम्या जेजू आमची बोब तूं आयक, आमचो ताळो तूं आयक जेजू, आमचें मागणें तूं आयक जेजू. जें कितें आमी आशेता, जें कितें आमी मागता आयच्या दिसा तूं आमचो मेस्तांक फावो कर म्हणून मागता जेजू, मागता जेजू. गोडी सोम्या तूं आमकां जीव दिवचो, जिविता जरी आमकां पावोवचो. बरो गोडी सोम्या तूं आमकां जीव दिवचो, जिविता जरी आमकां पावोवचो. तुजे जिविता शेता आत्मिकानाक लालेता, तुजे जिविता शेता आत्मिकानाक लालेता. हर एक दिसा तुजे संगी चलोवंक आशेता. आराधना आराधना स्वाधीन साक्रामेंता भक्ती मोना कालत्या काळजान करता तुका नामान, करता तुका नामान. भावयनीनो एक घडी बरू सक्रमेंताच्या जेजू पळयत रावा. तो आमकां आशिर्वादीत करता, तो आमकां कृपे बेसावांनी भरता. ह्या घडये कोणाक दिंबयेर पडोवंक जाता दिंबयेर पडा. आमचे सर्व त्या सम आमचे सर्व मागणी ताका आमी समर्पण दिवया. आमच्या घर सांबसत आमी हांगासर मागया. ताणें केल्ल्या महत् कार्यां खातीर आमी ताका अर्गां दिलें. आमची त्या सवां ताका आमी भेटोवन दिवया. आमची मागणी ताका आमी भेटोवन दिवया. आमा समेस्त बसत आमी मागया. विशेश रितीन हांगासर गेल्ल्या सर्व त्या सां बसत आमी हांगासर मागता. तर सर्व त्या सावां जेजू क्रिस्त आपल्या दयाळपणान आमा समेस्तांक जे कितें आमी आशेता तें आमकां दिवं दी. बरें काम लाभचे खातीर, भुरग्यांचे बेम पयस जावचे खातीर, डायबिटीस, दोळ्यांची दिश्ट, पाठीची दूख गूण जावचे खातीर, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल गूण जावचे खातीर, बरी भलायकी मेळचे खातीर, रीण फारीक जावचे खातीर, कॅन्सर पिडा गूण जावचे खातीर, इंटरव्यू पास जावचे खातीर, ACC एग्जामांत पास जावन बरें काम मेळचे खातीर, भुरग्याचें देणें लाभचे खातीर, भुरग्यांचें शिकप बऱ्या तरान जावचे खातीर, बांदपाचें काम बऱ्यान पोंताक पावचे खातीर, काम पंथाक पावचे खातीर, कुटुंबा जिवीत बरें जावंक, आत्मीक बरेंपण जोडूंक, जिणयेचें सोपान जारी जावंक, कुटुंबांत शांती समाधान संतोश माया मोग लाभोवंक, कामांत भद्रती लाभोवंक, पाट दूख, गोमटी दूख, गांठी दूख गूण जावंक, एकसुरपणात देवाचो आदार लाभोवंक, बाळंतेर बऱ्या तरान जावंक, काजारी जिवीत बऱ्या सरान सरोवंक. तशेंच ही त्या सवा आनी साबार म्हज्या भाव भयणीची त्या सवा सोमया तूं दयेन स्विकार कर. ह्या घडये तुजेर पातयेनी दोन तुजेर बरवसो दोन ती हांगासर आयल्यांत म्हज्या मोगळा जेजू, इश्टा जेजू. तुजे तावन एकच एक उतार आयकल्यार पुरो आमी बरी जाता म्हणल्यार त्या पातयेन ही म्हजी भाव भयणी आज हांगासर तुज्या पांया तळा आयल्यांत जेजू. जेजू तुका आसाद म्हळें कांयच ना जेजू. जेजू तुका सक्कडच साध्य. तुज्या दयाळपणान, तुज्या कृपे बेसावानी, तुज्या आशिर्वादांनी सोम्या जेजू आयच्या दिसा हांगासर आयल्या हर एकल्यांचेर तुज्या आशिर्वाद कृपे बेसांव घाल जेजू. हर एकल्याक, हर एकल्यान तूं आपोट जेजू. हर एकल्याचें तूं मागणें स्विकार कर जेजू. जें कितें आमी आयच्या दिसा विशेश विशेश रितीन आमी मागता तें आमकां तूं फावो कर जेजू. हांगासर साबार जाणां आसा, साबार तेसांवांत तांणी हांगासर घाल्यांत जेजू. साबार तरेच्या पिडेशीन वळवळची भाव भयणी हांगासर आयल्यांत जेजू आयच्या दिसा तुजे तावन बरेंपण सोदचे खातीर. तर म्हज्या भावा म्हज्या भयणी आमचे दोनी हात उबारया, आमचे दोनी हात उबारून सोम्या लागीं मागया. केदळ आमी वाचता पवित्र पुस्तकांत मोयजेन आपले हात उबारून देवाक बोबाट मारता आसतना इस्रायल परसा जीक आपणायिल्ली. खंडीत जावन केदळ आमी हात उबारून देवाक आमी बोबाट मारता, देव आमचें मागणें आयकता, आमकां बरें करता. तर ह्या घडये हात उबारून सोम्याक आमी उलो मारया. सोम्याक असाध्य म्हणलें कांयच ना. तो आपल्या कुरपे बेसावांनी आमा सोमेस्तांक तो भरता, आमा सोमेस्तांक जिवीत तो फळादीक करता. तर मोगळा जेजू हांगासर म्हजी भाव भयणी हात उबारून तुजे लागीं परातून वागतात जेजू. हर एकल्यांक हर एकल्यांक तूं बरें कर जेजू. हर एकल्याचें मागणें तूं स्विकार कर जेजू. जें कितें आयच्या दिसा ती हांगासर मागतात तें तुमकां फावो कर जेजू. नन्ना हत्तीराविरू ओ येसुवे म्हळें गीत आमी गायत आसतना सोमयाक आमचे कश्ट दूख पिडा शिरा समस्या समर्पण दिवया. आमकां बरी भलायकी दी म्हणून मागया. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, वय सोमया ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು सदांकाल आमचे सुवे राव जेजू. आमकां तुजो सांगात दी जेजू. आमचे जतन तूं घे जेजू. आमच्या मागणें तूं स्विकार कर जेजू. आमचे ताण पयस वचा नाका जेजू. आयच्या दिसा तूं आमचे सुवे राव जेजू. आमचे जतन घे जेजू. आमकां तूं पळय जेजू. आमकां तूं आशिर्वादीत कर जेजू. आमची मागणी तूं स्विकार कर जेजू. सबार बोडी तुज्या मोगात हांव पयस गेलां जेजू. सबार बोडी हांवें तुका दुखयलां जेजू. सबार बोटी हांव तुजो सांगात सोडून पयस गेलां जेजू. जाल्यार ह्या घडी हांव मागतां जेजू, म्हजें सांगाता राव जेजू. म्हाका तुजो सांगात जी जेजू. म्हज्या कश्टांच्या वेळार, म्हज्या बेसराच्या वेळार म्हजी आवय जा, म्हजो बापूय जा, म्हजो इश्ट जा, म्हाका म्हजो देव तूं जा जेजू. म्हाका जाव राखून व्हर जेजू. म्हाका सांबाळून व्हर जेजू. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ सकड सोम्या लागीं आमी मागया. म्हज्या संगता राव, म्हज्या कुटुंबांत राव, म्हज्या जिवितांत राव, म्हज्या वावरांत राव, म्हज्या भावा भयणी संगत राव, म्हज्या सैर धैर्य संगत राव, म्हज्या शेजाऱ्यां संगत राव, हर एकल्या संगत राव. ಬಾಳಲಾರೆನು. सोम्या जेजू, विशेष विशेष रितीन हांगासर आश तुज्या मुखार आसलेल्यांक जें कितें ती मागतात तें तूं जाणा आसा जेजू. आमच्या जिविताचें हर एक संगती तूं बरें करून जाणा आसाय जेजू. तूं आमकां दिताय म्हणल्यार त्या बरवशान ही म्हजी भाव भयणी मागतात जेजू. आमचे कश्ट आळू जातात, आमची पिडा शिरा गूण जाता म्हणल्यार भवार्थान ती मागतात जेजू. तुजो सांगात दी जेजू, तुजें धैर्य दी जेजू, तुजी बोल दी जेजू, तुजो सांगात आमा सुमेस्तां बासय जेजू. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು. ಸಕ್ಕಟ್ ಸಂಗತ ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. हात उबान हालेलुया. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, आमच्या राया, आमच्या इश्टा, आमच्या सर्वंदरा, वैजांच्या वैजा, आमचे तुजी बिरमोत पावो, तुजी अगणीत गुण करची ती सकत ह्या आमच्या पिडेस्ट कुडींत वळशी कर. तुज्या त्या आमोलीक रक्तान आमकां धुवन नितळ कर. आम तुज्या दैवीक काकुळतीन कुडी आत्म्याची बरी भलायकी आमकां दी. सोम्या आमी बरी जावंक शेतांव, तुवें खुशी वेल्यार आमी बरी जातांव. जेजू दाविदाच्या पुता आमचेर बिरमोत पाव. जेजू जिव्या देवाच्या पुता आमचेर बिरमोत पाव. जेजू गुण करच्या थाथारा आमा सुमेस्तां पाव. आयच्या दिसा आमी विशेष दिन मागता, आमकां फावो तो पावस तूं धाड जेजू. ही धर्ण तूं इठाळ कर जेजू. आमी मागता पावसा खातीर विशेश दिन विशेश दिन बरो पावस तूं धाड जेजू आनी ही धरण तूं इटाळ कन्न फळादीक कर जेजू रैतांक बरें फळ लाभाशें कर जेजू आमचे हर एक गरजो आमचे हर एक त्या तूं स्विकार कर जेजू आमकां तुज्या जिवितांत पयस करनाका जेजू आमकां तिरस्कार करनाका जेजू बघा तुज्या मोगांत तूं घे जेजू आमकां तुज्या कुरपे बेसांवांनी भर जेजू तुज्या मानतान तूं आमकां घे जेजू आमचो तूं पारोत कर जेजू आमच्या कुटुंबांत शांती समाधान संतोष माय मोग एकवट प्रिती मोग रास कर जेजू कुटुंबाच्या सर संध्यांक सर वायट विघ्नांतले पिडे शिरेंतले कश्ट अणवरांतले तूं आमकां राखोवन वर जेजू जेजू मोगाळा इश्टा तुजें रगत आमच्या शिरा शिरांनी वाळोवन दी जेजू आमकां सुटका दी जेजू आमकां सोडवून दी जेजू सर पिडा शिरांतल्यान तूं आमकां निवार कर जेजू आमकां गूण कर जेजू सत्यान बरो आशिर्वादांनी बरो बेसावांनी बरो जेजू तुजे दैवीक आशिर्वाद घेवंक आमी फुडें सरतना जेजू हे आशिर्वाद घेवन आमच्या कुटुंबांत हे आशिर्वाद जावं दी जेजू आमचें जिवीत ते आशिर्वाद जावं दी जेजू आमचें जिवीत फळादीक जावं दी जेजू हो सगळो संवसार तूं आशिर्वादीत कर जेजू हो सगळो संवसार तूं आशिर्वादान बरो सर पिडा शिडा तूं बसपून नाश कर जेजू सैतानाचें बळ तूं मन उडय जेजू तुज्या सुकुरपे बेसावांनी तुज्या आशिर्वादांनी आमी समेस्त बरोवन दू आमी हर एकली आशिर्वादीत मनशां जायचें कर जेजू हांगासर आयसर आसलेल्या हर एकल्यांक हर एकल्यांक हर एकल्यांक तूं आपड जेजू हर एकल्यांक तूं आशिर्वाद कर जेजू तुजेर पातयेनी दोन बरवचो तेन्ना ती आयल्यांत जेजू हे नव्यानाक ती विशेश रितीन आयल्यान जेजू तांचें मागणें तूं फळादीक कर जेजू तांची देसांवां तूं स्विकार कर जेजू येद्या व्हडा सक्रामेंता येद्या व्हडा साक्रामेंतान साश्टांग नामान करुया पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदार्या सर्वोन्वेच्या अस्कत विश्व्याक भावार्थाचें बळ दिव्या जशें बापाक तशेंच पुताक उल्हासांनी स्तुती जावं पदवी महिमा सासना सासना एकाच ताळ्यात परसिता तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासमी नावाडता. आमेन. प्रार्थुया. ए देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सरको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर तूं जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. घेवन पाद्रे पियो बाबा प्रकाश बरी क्रिस्ता सारक्या आमचे पासोत माग बाबा चलच्यात आमी देखीन तुज्या आसिसीचे ते दुर्बोळ वाटे विनयपणाचो पर्वसलोय फ्रांसिस्कान स्पेरेता जियेम सदां परमाचो मुरो सोडलो. मागेवन पाद्रे पियो बापा प्रकाश बरीत क्रिस्ता सारख्या आमचे पासत माग बापा सलच्या आमी देखीन तुज्या क्रिस्ताचे कष्टे कुडीर मारून देवाची बोळोक दिली मागण्यान प्राचितान जेजूक वेंगून शांतीचे हातीर जालो भागेवोन पाद्रे पियो बापा प्रकाश बरीत क्रिस्ता सारख्या आमचे पासत माग बापा सलच्या आमी देखीन तुज्या सांपियो आमा बसत विनंती कर. आमी फावजोनचे खातीर. देवा तुवें कापोजीन याचाक सांग पाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशेश तरान वांटेली जावचें वडतें बाग फावो केलें ताचे विनंतीन कितें हांव आत्रे गुण मागतां ही कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची आनी ताच्या पूण ताच्या जिवानपणाचे महिमेंत पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. स्वता सदां सर्वथा मेल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. स्वता सदां सर्वथा मेल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. स्वता सदां सर्वथा मेल. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सदां आनी तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. आपलें हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां आनी तें म्हाका मेळाशें कर. विशेश रितीन पावसा खातीर आमी मागया. गरज आसतो पावस आमकां जाय जाय. पावस नासल्यार धग चडटा, उदक ना, बेळे ना, कश्टाचे दीस मुखार आसात. तर जेजू आपल्या काकुळतीन आमा समेस्तां फावो तो पावस आमकां धाडूं दी. पाद्रे पियो आमा पासत विनंती करूं दी म्हणून आमी विशेश रितीन ह्या तेसांवां ह्या नोवेना वेळार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी सर्गां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दुस्पतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमच्या सुकलेल्या बक्षता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणण पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां अणकार. नमान मरिये कृपेन भरले सम तुजे संगता श्री आमी तेतून सदैव आनी सदैव फॉल गुश्टेन जेजू. घेवन मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कलार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. स्वता सदां सर्वथा. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजात तुजेर हांव पातयेता. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतच हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गींचो बाप तुमकां दितलो. आपले बापा कडेन तुजें नांवें मागता तें म्हाका फावो कर. विशेश रितीन आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागया. आमच्या कुटुंबां सदां शांती समाधान संतोष माया मग एकवट प्रिती मग रास जावं दी. कुटुंबाच्या सर संद्या सर वायट विघ्नांतले पिडे शिरेंतले कश्ट अणवरांतले देव आमकां राखण व्हरून दी. आमच्या कुटुंबां भागेवन जावं दी म्हणून विशेश रितीन आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दुस्पतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे शिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां अणकार. नमान मरिये कृपेन भरले तुजे संगता श्री आम तेतून सदैव आनी सदैव फॉल गुश्टेन जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. स्वता सदां सर्वथा. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजात तुजेर हांव पातयेता. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतच हांव तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हजीं उतरां सरशिनान. आतां हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत बरवसो म्हाका आसा. एक घडी भर आमच्या सर तेसांव पासत मागया. आज ह्या नोवेनाक हजर जाल्यार हर एकल्यांच्या तेसांव पासत आमी मागया. हर एकल्यांची तेसांवां सांपाद्र पियो मुखांत्र देव आशिर्वादीत करून दी. कृपे बेसांवांनी बरोवन दी. पाद्रे पियो देवा लागीं मागोवन धाडून दी. जें कितें आमी आशेता जें कितें आमी मागता जें कितें तेसांव घेवन आमी हांगासर ह्या नोवेनाक आयल्या तर ह्या नोवेनाक हजर जाल्ल्या सर कुटुंबाची प्रार्थना मागणी तेसांवां देव स्विकार करून दी म्हणून आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षता तशें आमची पदकां भोगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, समतीचे संगता श्रेम ते तूं सदैव आणि सदैव फॉल जे कुश्टेन जेसू. भगवंती मरे देवाचे मेळे आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कल्याण. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. शादी स्वता सदां सर्वता. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळसा तुजेर हांव पातयेता. हे जेजूच्या भोव पवित्र काळसा, कश्टांतल्यान थंय दया दाखयनासतना रावच्यांक म्हाका साध्य आमचे निर्भागी पातक्यांचेर तुजी काकूळ दाखय. तुजी आनी आमची मवाळ आवय मोरयेच्या दुखेस्त आनी दुलोबी काळसा मारिपात आमी तुजे लागीं मागची ही कृपा तूं आमकां लाभय. नमान रणये, काकुळचे माये, नमन आमच्या जिवा. तुका आमी मरता आमी परदेशीची बाळकां ह्या दुखेच्या कोण नासता आसता आसता आसून आमी तुका दान करता. तर तूं आमचे शिकय हे तुजे काकुचे दोळे आमचेर परते आनी परदेशा उपरांत तुका सदैव फळ जेचो आमकां दाखय. हे दाळे, हे मोगाळे, हे दुलोबी ओंकारे मरये, सांजुसे जेजूच्या पोसक्या बापा, सांपियो, सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या, सांपियो आवय बापाय कलतो जावन जियेल्ल्या, सांपियो कश्टान वरान तिरसाण सांबाळ्ळ्या, सांपियो फ्रांसीस आस्तीच्या पटलाव धरा, सांपियो कपुजीन वर्दीच्या अलंकारा, सांपियो सोम्याच्या पाशावाच्या गायांनी नेटयल्ल्या, सांपियो युकरिस्त थंय भक्तीन भरलेल्या, सांपियो कुमसराच्या सक्रामेंता मुखान बापाची काकूळ दाखयल्ल्या, सांपियो विधेयपणाच्या आदर्शा, सांपियो मागण्या तिरसण सांबाळ्ळ्या, सांपियो तुज्या शांतीपणान कलतो जाल्ल्या, सांपियो सर याजकांक आदर्श जाल्ल्या, सांपियो आत्म्याच्या बाचावे खातीर वावुरल्या, सांपियो पिडेस्तां भलायकेच्या दायजा, सांपियो गरजेवंतां तक्षण पावच्या, सांपियो तुका उलो मारतल्यांच्या बरवशा, सांपियो आमा समेश्टांच्या आदारा, सांपियो आमा बसत विनंती कर. प्रार्थुया. ये देवा, तुझ्या सेवका सांपियोक समर्पित जिणयेक आपोणे दिवन विविध कृपे देणे आनी बरलोय आनी भाग्यवंत फ्रांसीस आसिजाच्या शेतांत क्रिस्ताचो याचक जावन मागलोय. ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसांत तिरासायन रावन क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुजे कृपे देणे आनी बर म्हूण आमी मागता, क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. रेलिकेचो आशिर्वाद. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं. सर्वेस्पर तुमी सांपियोचेर दवरलेली भक्त मांडून घेवं आनी तुमची मागणी फळादीक करूं. आनी सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या सगळ्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. जमल्याव समेत देवा जणा, काळजा मनाच्या एकवटान, त्रियेक देवा तुजी नियाळ दया भेटयता वर्गां बलिदान. वंदन दे बापा सृष्टी करणाऱ्या, सारक्या तुज्या आमकां सोबयल्या, मानता तुजे उपकार सर्पण करता नमस्कार, देव तूं व्हरतो सर्पद्वेदा. जमल्याव समेत देवा जाणा, काळजा मनाच्या एकवटान, त्रियेक देवा तुजी नियाळ दया भेटयता वर्गां बलिदान. भाव भयणी, ह्या नव्याच्या मिसाक तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत म्हणटा. कंडिसावन सांपाद्रे पियोचेर आसलेली ती भक्त मांडून घेवन देवाचे आशिर्वाद पाद्रे पियो मुखांत्र जोडूंक तुमी हांगासर आयल्यात. खंडीत जावन म्हज्या भावा म्हज्या भयणी, पाद्री पियो मुखांत्र देवा लागीं मागल्लें तो खंडीत तो आमकां फावो करता. नावार्दीक सांत, अजापांचो सांत, आमा सोमेस्टांची मागणी देवा लागीं समर्पण दिवचो आधुनीक कालाचो सांत. हें मागण्याचें घर जावन आसा, हें अजापांचें तळ जावन आसा. ह्या मागण्याच्या घरा, ह्या अजापाच्या तळांत येवन तुमी मागल्लें तें खंडीत मागणें देव ताच्या कुरपे बेसांवांनी आशिर्वादीत करता आनी तुमकां मुखल्या दिसांनी जें कितें तुमी मागता तें फावो करता. विशेश रितीन आयच्या ह्या नोवेनाच्या दिसा आमी पावसा खातीर आमी विशेश विशेश रितीन आमी मागया. ह्या मिसाचीं तेसांवां येत बरीं आसात, बरें रिजल्ट आनी प्रत्येक इराद्या पासत हें मिसाचें बलिदान भेटयता. क्रिस्टल रॉड्रिगस अर्गा मीस सावन भेटयता, विल्फ्रेड रॉड्रिगस आनी कुठाम प्रत्येक इराद्या पासत मीस भेटयता. सिक्वेरा कुठाम अर्गा मीस जावन देवान वतलेल्या सर आशिर्वाद खातीर हें मीस भेटयता. किरण जॉयलीन डिसोजा तशेंच पलगतींतल्या आत्म्या खातीर हें मिसाचें बलिदान भेटयता. किरण जॉयलीन डिसोजा अर्गा मीस सावन भेटयता. डोनाल्ड डेनिशा कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व वस्तू मिसाचें बलिदान भेटयता. डियान आनी नॅन्सी सांत आंतोनीच्या मनाक हें अर्गा मिसान भेटयता. तियाला तियाल माडोन्ना डिसोजा तशेंच अंतरलेल्या गेब्रियल डिसोजा हांचे पासून मीस भेटयता. तियाला माडोन्ना डिसोजा. वीना आनी सिसिलिया सेराव हांच्या बऱ्या भलायकी खातीर विशेश रितीन ह्या मिसाचें बलिदान भेटयतात. सांपाद्रे पियोच्या मनाक अर्गा मिसान भेटयता. आल्बन रॉड्रिगस अंतरलेल्या मेरी कार्मेन पिंटो हिचे पासून मीस भेटयता. आन्ना ठाकूर तशेंच सांपाद्रे पियोच्या मनाक अर्गां जावन मीस भेटयता. ग्रेसी रॉड्रिगस. ह्या तेसां पासत आमच्या सर्व गरजां पासत आतां आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. बाबीनीनो, आज गज माता भाग्यवंत बोनावेंचर हाचें स्मरण करता. भाग्यवंत बोनावेंचर एक व्हडलो शिकपी जावन आसलेलो, एक प्रोफेसर तो जावन आसलेलो, व्हडल्या हुद्द्यार तो आसलेलो. जाल्यारय तो कालतो जाता आनी कालत्या आनी दुर्बळ्या सांत फ्रांसिसाचो पाटलावदार तो जाता. ताचो पाटलाव करता, सक्कडच सांगता. तो सांत फ्रांसिसाच्या मेठांनी चलोवंक तो फुडें सरता आनी अशें आसिसीच्या सांत फ्रांसिसचो पाटलावदार जावन तो मुखार सरता आनी उपरांत बिस्प जाता. एक व्हड नावार्थीक व्यक्ती तो फ्रांसिस्कान वडतींत जियेता आनी ताच्या शिकोवण्या मुखांत्र आनी ताच्या बरपा मुखांत्र फ्रांसिस्कान स्पिरीत वाडतच वता. तर आज सांत बोनावेंचराची परब वा स्मरण आमी आचरण करता आसतना ताची मजत आमी ह्या मिसाच्या बलिदान वेळार विशेश रितीन मागया. एक गडभर मावन रावन आमच्या हस्कत काय उरदास करया. देवा लागचें बोगसणें आमी मागया. आमची पातकां वळखून सांगता म्हणया, हांव पातकी. सर्वपदवेदरा देवाक आनी तुमकां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडांत उच्चारून, वायट आदरण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसो भगेवन सदांच अंकार मरये, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुबेस्परा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपदवेदा देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता फावो. सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदर आनी ससनाच्या देवा, तुजे दैवीक कृपेन तुज्या ह्या सका सांपाद्रे पियोकू तुज्या पुतावाच्या पाशावाच्या घायांनी नेठोवन ताच्या कुर्साच्या मिस्तराक भागीदार केलोय. अशें ताच्या मिसांवाद्वारी तुज्या अगणीत मोगाची दया माया आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशावांत एकवटून रावंक आनी संतोशान ताचे महिमेवंतून वांटेली जावंक आमकां फावो कर. तूं जियेताय आनी रासवळ चलयताय ससनाच्या ससना. इजाइया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वसप. असिरियाचे म्हज्या क्रोधाच्या दांड्याचे कटा, ताच्या हातांत आसा ती बेतकटी म्हजो राग. एका अधर्मी राष्ट्रा विरोध हांवें ताका धाडलो, म्हजो क्रोध कुबळ्ळा त्या लोकां विरोध. हांवें ताका पाटयला आनी ताची संतती संपत्ती लुटूंक आनी सोरूंक. रस्त्याची माती मस्तितात ते भशेन ताका मोस्तूंक हांवें ताका आज्ञा दिल्या. पूण ताणें अशें करूंक चिंतूंक ना, हें ताच्या मनांत नातलें. कित्याक तांचो सत्यानाश करूंक आनी अगणीत राष्ट्रां नपंत करूंक ताणें आपल्या काळजांत येवजिल्लें. कित्याक तो म्हणटा, म्हज्याच बावळ्याच्या बळान हांवें हें केलां आनी म्हजेंच जाणवायेन. कित्याक म्हाका समजणी आसा, राष्ट्रांच्यो मेरो हांवें काडून उडयल्यात, तांची ग्रेस्तकाय हांवें लुटून व्हेल्या. एका विरा भाशेन हांवें शिवासनार बसलेल्यांक सकला आपटिल्यांत. राष्ट्राची संपत्ती सुकण्याच्या गोटेऱ्या भशेन म्हज्या हाताक मेळ्ळी. जशें एक मनीस सांडलेली तांतयां एकठांय करता तशें हांवें सगळो संवसार एकठांय केलो. पूण कोणेंच पाकाटो हालोवंक ना वा कोणेंच आपलें तोंड उक्तें करूंक ना वा कोणच चीव चिवोवंक ना. कुराड घेवन कातरता त्या मनशा मुखार कुराड बाडाय करता, करवंत घेवन चिरता त्या मनशा मुखार करवंत आपली व्हडवीक दाखयता. अशें जाल्यार दांडो धरतल्याक दांडो दमयता आनी कुराड आसूं न्हय ताका बेतकाटी उखलता म्हूण सांगचें पडलें. देखून दळभराचो सर्वेस्परू आसिरियाच्या मोठ्या झुजाऱ्या मदें क्षयरोग धाडटलो आनी ताच्या वैभवा पंदा जळत्या उज्या सारको हुलोप पेटतलो. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पर आपले परजे केदीस सांजोना. सर्वेस्पर आपले परजे केदीच सांजोना. तुझे परजे ते चिंचता सर्वेस्परा, तुवें विंचून काडलेल्या कश्टी दिता. विद्विसो आनी बुरगी मनशाचो ते जीव काडटा, अनाथ भुरग्यांक जिवेशी मारता. सर्वेस्पर आपले परजे केदीच सांजोना. त्या वयल्यान म्हणटात सर्वेस्पर पळयना, जाकोबाचो देव गुमान सयत करिना. कांय सबूत नातलेल्या लोकांनो समजोणी घेया, पिशानो केदळा तुमकां समजोणी. सर्वेस्पर आपले परजे केदीच सांजोना. सर्वेस्पर आपले परजे नाका म्हूण सोडचो ना, आपले विंचून काडलेल्या तो सांजो ना. जर ती नितीपणान मनाची सोमेस्त ती मानून घेतली. सर्वेस्पर आपले परजे केदींच सांजचो ना. सर्वेस्पर आपले परजे केदींच सांजचो ना. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सदैव तूं बापा सर्गा संवसाराच्या दनिया, कित्याक सर्गींच्या राजाचे गोट ल्हानांक तुवें उगडल्या. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमच्या सवयी असो. तुमचे सवे आसो. माते बर्मने जेसू क्रिस्ताची शुभवर्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेसू म्हणालो, बापा आनी बापा सर्गा संवसाराच्या दणया जाणत्या आनी बुदवंता तावन लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर वस्तू म्हजे अधीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक कुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणी वळखना. देवाचें उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या भोव मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आधुनीक संवसारार आमी जियोवन आसता आसतना आधुनीक संवसाराक कोणाक चड मान गौरव मेळटा. जर तुजे कडेन हुद्दो आसा, जर तुजे कडेन अधिकार आसा, जर तुजे थंय पयशे आसात, ग्रेस्तकाय आसा, दुडू आसा, बँक बॅलन्स आसा, संवसार तुका सल्यूट मारता, संवसार तुका मानता, संवसार तुका जले घालता, संवसार तुका श्रेश्ठ म्हण म्हणटा. आनी असल्या संवसारांत आमी जियेत आसतना मोगाळ भावन भयणीनो, हर एकली मनशां संवसाराच्या दिश्टीन आमी व्हड जावंक आशेता, ल्हान न्हय. संवसाराच्या दिश्टीन आमी श्रेश्ठ जावंक आशेता, ल्हान न्हय. संवसारी दिश्टीन हांवें कितें पणी करीचें म्हणून आमी आशेता. पूण मोगाळ भावान आनी भयणीनो, देखूनच आयची पवित्र वाचपां आमा समेस्तांक सांगता, श्रेश्ठ वा व्हडतो वा ग्रेस्त वा कितेंय जावं दी, संवसारी दिश्टीन तूं जायनाका. कितलो तूं कालतो जाताय, कितलो तूं ल्हान जाताय, कितलो तूं दुबळो जाताय, देव तुज्या लागीं आसा, देव तुका पावता, देव तुका केदींच केदींच तिरस्कार करिना. देखूनच आयच्या किर्तनांत आमी आयकलें, सर्वेस्पर आपले परजेक केदींच तो सांडचो ना, सर्वेस्पर आपले परजेक तो केदींच सांडचो ना. देखूनच मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आयचो संवसार आमी जियोवचो संवसार एक स्वार्थी संवसार. हांव आपणा पासतूच आमी जियो चिंता, आपणाच्याच कुटुंबा पासून आमी चिंतून आसा. देखूनच आपूण आपणाक देव सोमेस्तांक म्हळ्यार ह्या स्वार्थी संवसारांत आमी जियोवन आसा. एक सांगणी आसल्या बरी, बोळ आसल्याचें बळकें, कोंड आसल्याचें कोळकें, ह्या वशेंत आमी जियोवन आसता आसतना आयच्या संवसाराक कितलो कालतो जावंक तितलें सुलाभायचें न्हय. कित्याक कन्नडांत सांगणी आसा, भाग्यदावणगे एरडो गुद्दो म्हणून. कितलो कालतो तूं जावन जियेताय, कितलो ल्हान तूं जावन आसाय, तुका तिरस्कार करतात, तुका इनकार करतात, तुका सायड लायन करतात. देखूनच संवसारांत आमकां मान गौरव मेळच्या खातीर आमी कितें पुणी आमी संवसारी दिश्टीन नावार्दीक जावंक आमी आशेता. देखूनच आयची देवस्तुती आमा सुमेस्तांक कालतेपणाच्या शगुणान जियोवंक आमकां आपयता. ल्हानविकायेन जो कोण जियेता तवळ देव आपणाकच उगडापें करता, देव आपणाकच उगडाप ते करता. कोणाक? बुदवंतांक न्हय, श्रेश्ठ व्यक्तींक न्हय, ल्हानांक. ल्हान म्हणल्यार कितें? ल्हान म्हणल्यार कलते बळे देवाचेर आपलो भरवसो दवरचे, तशेंच उक्त्या मनाचे हे जावन आसा ल्हान. जो कोण कलते जावन आसात, जे कोण बळे जावन आसात, जे कोण देवाचेर विश्वास बवर्त दवरून जियेतात आनी बऱ्या उक्त्या मनाचे ते जावन आसा, देव तांकां सर्गींचो गुट उगडापो करता, देव तांच्या लागीं पावता. देखूनच आमी देवाच्या दिश्टीन कलते जावंक जियेचय. मोरी माई कलती जावन जियेली, ल्हान तावन जियेली आनी देवान आपणाकच उगडापें केलें, देवाच्या पुताची आवय ती जाली. देग जण ज्योतिश ते व्हडले मनीस जावन आसले, ग्रेश्ट मनीस जावन आसले, राय ते जावन आसलेले, पूण कलतेपणाच्या शगुणान देवाक जेजूक भेटोवंक ते म्हणून आयले. ल्हान जावन ते आयले, ल्हानविकायेच्या स्पिरितान ते आयले आनी जेजू तांकां दिश्टीक पडलो, जेजू तांकां मेळ्ळो. देवान आपणाकच उगडापें ह्या तेगां ज्योतिशांक केलें. पूण हेरोद राय कसो आयलो? हेरोद राय जेजूक लागाड काडच्या खातीर ताका सोदून तो गेलो, हंकरान तो गेलो, गर्वान तो गेलो, पूण देवान ताका जेजूक उगडापें केलें ना, जेजू ताका बिलकूल मेळ्ळो ना. सुंकागर जाकेव येदो व्हडलो मनीस कलतो तो जालो, हांव एक सुंकागार ग्रेस्त मनीस जाल्यार जेजू विशांत ताणें आयकलेंच, जेजूक पळयचें म्हणल्यार उद्देशान तो कलतो जावन जेजूक सोदून तो गेलो आनी रुमडीच्या रुखार तो सोडून जेजूचे दीस लावंक तो आशेलो. कलतो तो जालो आनी असल्याच्या कलत्याच्या घरा जेजू थंयसर एक इश्ट जावन येता आनी ताचे सक्कड पातकां तो बक्षिता. तर देव आपणाक उगडापें करता कोणाक? ल्हानांतल्या ल्हानांक, म्हणजे कलत्यांक, बोळ्यांक, देवाचें संपूर्ण बवडत आनी बरवसो दवरतल्यांक आनी उक्त्या मनाच्या व्यक्तींक. देखूनच जेजू क्रिस्त देवाक अर्घां दिता. जानवाया तावन बुदवंता तावन तिवून लिपोवन आसलेल्यो संगती ह्या ल्हानांक तुवें उगडापें केल्ल्या खातीर बापा हांव तुका अर्घां दिता. अर्घां मागणें आमी हांगासर आयकलें. दुसरें जावन आसा जेजू आनी देवा मदलो संबंद आमकां हांगासर जेजू आमकां सांगता. कशें जल्मदातारांनी आपल्या भुरग्यांक हेरां प्रास चड तीं जाणा जातात की, तशेंच वाडिल्लीं भुरगीं आपल्या जल्मदातारांक हेरां प्रास चड जाणा जातात की, तशेंच देवा आनी पुता मदलो संदी संबंद जावन आसा. देव आनी पूत आपणाचो संबंद जेजू क्रिस्त आमा सोमेस्तांक तो उगडापे करता. ह्या रचनेच्या वेळार सगळो संवसार रचच्या वेळार पवित्र त्रित्व थंयसर हजर आसलेली, जेजूच्या पवित्र स्नान वेळार थंयसर पवित्र त्रित्व थंयसर हजर आसलेली, तशेंच जेजूच्या रुपांतरा वेळार पवित्र त्रित्व थंयसर हजर आसलेलो. हो जावन आसा संबंद जेजू आनी पुता मदलो, सॉरी जेजू आनी देवा मदलो. आनी तेंच म्हणटा देवच रुपा जेजू रुपांतर जाल्ल्या वेळार जेजूच्या बाप्तिस्मा वेळार कितें देव म्हणटा, हो म्हजो मोगाचो पूत, आका तुमी आयकाया. देखून मोगाळ भावन भयणो, आयचें मिसाचें बलिदान आमी भेटयता आसतना कलत्या स्पिरितान आमी जियेवया, ल्हानविकायेन आमी जियेवया, तशेंच जेजूक आमचो राय आनी इश्ट म्हणून घेवया आनी देवा बापाचे विसणार आशिर्वादां आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमी मागया. आमेन. आबा बापा सर्गीच्या देवुनो घेवान रक्तामासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून गुण्या वायला संगी बापा जीवन आमचें दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचें आमकां नाका. आबा बापा सर्गीच्या देवुनो घेवान रक्तामासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून. म्हज्या भाव भयणीं, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण्ण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नित्या पोसबीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुज्या सेवका सांपियोचो उगडास काडून आमी दानां तुका भेटयता, तीं तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविता व्हरून पावय. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्वरक आमच्या देवाक दीन वाजुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्पोद्वेदर आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या सांता भक्तां सोबे तुका महिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्या देण्यांचो मुकोट. तुज्या भक्ता सांपियोचे जिणये द्वारी तूं आमकां आदर्श दिताय. ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय आनी तुजे कुरपेचे मजतीन आमकां तूं तुज्या भावा भयणी थंय एकवटायताय. अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदारी जावंक ताचे मायमेंत आमकां वांटो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुजे मायमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय, सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो, तुका दीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच वरीं जेवण सतच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनी खराराचें रगत पातकांच्या बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबर्त सगट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरंता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेका. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवंतल्या आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बगेन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या ह्या साकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पूण जिवानपणाचो बरवसो धरून सरल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन सरल्ल्या सुमेस्ता तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी तुजे लागीं कालतेपणी मागता. अहंकार मरी देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत सुजेती सोपती भाग्यवंत धर्म दोतो भाग्यवंत पाद्रे पियो भाग्यवंत आंतोनो भाग्यवंत बोनावेंचर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं. तियास जेजू वरवीं, तियास जेजू संगता, तियास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमचे सर्व तेसांव पासत आमच्या सर्व मागण्या पासत आमी मागता आसतना बरो पावसी येवच्या खातीर आमी मागया. सोम्याचें प्रार्थन आतां आमी भक्तीपणे सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले पिडेशिरेंतले कश्टान वरांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय सुख समाधान आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंद राज्याचो क्रिस्ताचें येणें बरवचनांतल्या आमा सुमेस्ता तुजें उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें आतां हांगासर जमा जाल्ल्या आमा सुमेस्ता तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. सोम्या आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाचो गुर्त जावन भाव भयणो एकामेकाक शांती पाठोवया. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. बाबून तुमचो आनी म्हजो मोगाळ इश्ट जेजू क्रिस्त ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणें लाबिल्ली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें तुमचें द्रेवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिवितावन पावोवंक. आमेन. काळजान म्हज्या सोम्या ये तूं म्हज्या दया आत्म्यान म्हज्या सोम्या रास तूं कर म्हज्या दया ये तूं म्हज्या सोम्या फांकय प्रकाश तुजो दावडय काळोख म्हजो पेटय मोगा म्हजो ये तूं म्हज्या सोम्या फांकय प्रकाश तुजो दावडय काळोख म्हजो पेटय मोगा. सोम्या पुरो म्हाका अनवरान सांडिनाका वेंगोवन रावता तुका ये तूं म्हज्या सोम्या फांकर प्रकाश तुजो दावडाय काळोख म्हजो पेटय मोगा उजो ये तूं म्हज्या सोम्या फांकर प्रकाश तुजो दावडाय काळोख म्हजो पेटय मोगा उजो. एक घडीभर काळजांत आयिल्ल्या सोम्याक आमी अर्घां दिवया. सक्कड आमी दोळे धांपया, आमचे हात उक्ते दवरया. सोम्याक आमी अर्घां दिवया, आमच्या जिविताक समर्पण दिवया. आमच्या कुटुंबा पासत मागया, आमच्या भुरग्यां बाळां पासत मागया. विविध पिडेशीन वळवळच्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागया. परगांवांत वावर करतल्या आमच्या कुटुंबादारां पासत मागया. कुटुंबा खातीर व्हडलो सॅक्रिफीस त्याग ती करतात आनी ह्या घडये सबार जाण परगांव हांव कुटुंबा सांगाता जियोवचे खातीर घरा आयल्यांत. तांच्या रजेचे ह्या वेळार देव तांकां कृपया आशिर्वाद आनी बेसावांनी बरोवन दी म्हणून आमी मागया. हर एकल्यांचें जिवीत देव पावन करून दी, आशिर्वादीत करून दी. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सस्नीक जिविताच्या खाणान तुवें आमकां दादोशी केलाय. सांपियोचे आदर्श आमी घेवंक आनी आमचे निस्वार्थी सेवेद्वारी आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भाव भयणींचे सेवेंत जिवान सारूंक कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या सगळ्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. उंड्याचेर आशिर्वाद. सोम्याचे नावी आमचो आधार. संसार. सोम्या दयेन आयक आमचें मागणें. आनी आमचे बाप तुजेशी पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगळा बापा, आमचेर तुवें सांपाद्रे पियोचे विनवणेन वतलेल्या सर्व कोरपे देण्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. सर्व वस्तू तुजे तावन उपजातात आनी मनशांक दादोशी करतात. तर ह्या वेळा आमी मागता हांगासर हाडलेल्या उंड्याचेर आनी तशेंच हे उंडे दान दिल्ल्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल, बेसांव घाल. हे उंडे स्विकार करतले आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक बरी भलायकी, घटाय आनी पोशण मेळों. हे स्विकार केल्ले आमच्या जिवनांतली सर्व पिडाशिडा गूण जावं. हे मागणे आमी भोव थीर बावडतान सांपाद्रे पियोच्या विनवणेन मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. Padre Pio Papa, करताव नमन तुका, क्रिस्ताचे गाय घेवन पवी जाल्या. जेजूचो मोग करून माया मोगान जियेवन सर्गीचे सुख फावो जावं. माग आमचे पासून, माग आमचे पासून. Padre Pio Papa, जेजूच्या पाशावान भाग घेवन प्राजीत कर काल तो जालोय. जेजूचो मोग करून जियेवन सर्गीचे सुख फावो जावं माग आमचे पासून माग आमचे पासून. पाद्रे पियो बापा फात्यान दयाळ मोगान भोगसून जेजू मोग तुवें दिलो जेजू मोग करून माया मोगान जियेवन सर्गीचे सुख फावो जावं माग आमचे पासून माग आमचे पासून. पाद्रे पियो बापा दुबळ्यांच्या आदारान कश्टातेल्यांच्या तूं बुजवणदारा जेजूचो मोग करून माया मोगान जियेवन सर्गीचे सुख फावो जावं माग आमचे पासून माग आमचे पासून. पुत्रा सोने आंकार मोरी आशीर्वाद दी आमकां. सांग पाद्र पियो आमा पासून विनंती कर. भगीन कुस्ताचे कुर्वे नेवरांका आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.